Psalm chapter 119 verse 50. तुझे उतार म्हाका जिवी दिता, म्हूण म्हज्या कश्टांत म्हाका बुजवण मेळटा. Psalm chapter 142 verse 7. बंदकणेंतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. प्रामाणीक मनीस म्हजे भोंवती एकठांय जातात, कित्याक तुवें म्हाका तुजी दया माया दाखयल्याय. Psalm chapter 119 verse 105. तुझे उतार म्हज्या पावलांक दिवो, उजवाड म्हज्या वाटेसो. Psalm chapter 119 verse 55. रातभर सरस्परा तुझे नांव हांव मनांत धरतां, तुझे धर्मशास्त्र हांव सांबाळटा. Psalm chapter 119 verse 89. सरस्परा तुझे उतार ससनाक तकता, सर्गा भाशेन ते तीर आसा. 1 John chapter 5 verse 4 and 5. कित्याक देवाचे भुरगे सक्कड संवसाराचेर जैत व्हरतात. संवसाराचे जैत म्हळ्यार आमचो बोवार्थ. जेजू देवाचो पूत म्हूण सतमानता, तो शिवाय हेर कोण संवसाराचेर जैत व्हरूंक सकात? Ephesians chapter 6 verse 17. बाचावेचे देणे तुमचे सिरास्त्राण म्हूण घेया. पवित्र आत्मो दिता ते देणे म्हणजे देवाचे उतार जावं तुमची तलवार. Psalm chapter 119 verse 130. तुज्या उतराचे उगड्या पेपण उजवाड दिता आनी साद्याक मनशाक लेगून ते समजाता. Psalm chapter 119 verse 135. तुज्या मुखामळाचो परजळ तुज्या साकराचेर फंकय आनी तुजे कायदे म्हाका शिकय. James chapter 1 verse 22. देवाचे उतार तुम्ही आयकल्यार मात्र पवाना, त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही करी जय, ना तर तुमकांच तुम्ही फटयतात. John chapter 6 verse 35. जेजून तांकां सांगले, हांव सुतो जिविताचो उंडो, म्हजे सरशी येता तो केदीस बुकेवचो ना, म्हाका सत म्हणटा तो केदीस ताणेवचो ना. Psalm chapter 130 verse 1 and 2. गुड्या येतार सरस्परा हांव तुका उलो मारतां, सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवण्याच्या ताळ्याक तुजे कान शीत दिव. Psalm chapter 121 verse 7. सगळ्या वायटांतलो सरस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. John chapter 3 verse 25 to 30. जुवांच्या थोड्या शिसा आनी एक जुदेवा मोदे तर्क उठले. ते जुवांव सरशी येवन म्हणाले, मेस्त्री योर्दान न्हय पलतडी तुजे सांगात आसुल्लो पळय, ताचे विशयान तुवें साक्ष दिल्ली. आतां तो सुस्नान दिता आनी सक्कडी ताचे सरशी वेतात. जुवांव तांकां जाप दिली, देवान दिल्ले करीत कोणायकी कितेंच मेळना. हांव क्रिस्त न्हय पूण ताच्या फुडल्यान धाडलोलो म्हूण हांवें तुमकां सांगलेल्याक तुमीच साक्ष. जाची वोकाल तो ओरेत, पूण सरशीन आसा तो देडो. होरेत असो ताळो आयकोन व्हरतो संतोष भोगता. असलो भरपूर संतोष आता म्हजो. तो वाडत वाडत वसा जय, हांव ल्हान ल्हान जायत ये जय. Isaiah chapter 54 verse 17. तुजे विरोध वापरूंक गेल्लें खंयचेच हातेर सुफळ जावचें ना. Isaiah chapter 41 verse 10. भिये नाका कित्याक हांव तुजे सोबे आसा, घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका गटाय दिता, हांव तुका मजत दिता, म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. Psalm chapter 145 verse 18. आपणा उलो मारतल्या सोमेस्तांक, काळजांतान उलो मारतल्यांक सरस्पोर सदांच लागीं आसा. Psalm chapter 41 verse 3. तो पिडेन पडोन हांतुळणार आसतना सरस्पोर ताका आदार दिता, ताच्या पिडेंतलो काडून तूं ताका भलायकी दिताय. Jeremiah chapter 17 verse 14. सरस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो, म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें, कित्याक हांव तुजी स्तुती करतां. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कंदकाडची सोडा, तुमी भियोवचें नाका. John chapter 14 verse 18.
हांव तुमकां आन आतां बरी सोंड वसना, हांव तुमचे सरशीन परतून येतलो.